John chapter 6 verse 51. हांव तो सर्गीतांव देवन आयिल्लो जिवो उंडो, हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो. संवसाराक जिवीत मेळच्याक हांव दिता तो उंडो मुजेच मास. Psalm chapter 145 verse 18. आपणा उलो मारतल्या सुमेस्ता कालचा तावन ताका उलो मारतल्यांक सरेस्पोर सदांच लागीं आसा. Zechariah chapter 2 verse 9. हांव जातलो ताचे भोंवती एक उज्याचो पागोर उलयता तो सरेस्पोर आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुज्यो मदें आसा, जय दितलो झुजारी तो. Psalm chapter 141 verse 1. सरेस्परा तुका हांव उलो मारता, म्हाका कुमो करूंक तूं कर. हांव तुका उलो मारतना म्हज्या ताळ्याक कान दी. Psalm chapter 142 verse 5. सरेस्परा तुका हांव उलो मारता, तुका सांगता तूं म्हजो आसरो, जियेतल्यांच्या देशांत तूंच म्हजें दायज. Psalm chapter 4 verse 1. देवा म्हाका न्हीद करून दितेल्या, हांव उलो मारतना म्हाका जाप दी. हांव आकांतांत आसतना तुवें म्हाका सोडयलोय. म्हजी काकूत कर, म्हजें मागणें आयकून घे. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो ससनाक विसारना, उपल्या धाकट्याचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. Matthew chapter 7 verse 7. मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटलें, बडया आनी तुमकां तें उक्तें जातलें. Psalm chapter 50 verse 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. पवित्र पुस्तकाचो नियाळ. Matthew chapter 16 verse 21 to 23. तवळतां जेजू आपणे जेरुसलेमा वेची गरज म्हूण आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो. ते मालगड्या शास्त्रा आनी प्रवाद याजकाच्या हातांत आपणाक जायते सोसूंक आसतलें, आपूण मरण पावतलो आनी तिसऱ्या दिसा देव आपणाक जिवंत उठयतलो म्हणून ताणें तांकां स्पश्ट कळीत केलें. तेन्ना पेत्रू ताका कुशीन आपोवन, देव ते निर्मिणा जावं सोम्या, तुका ते केदीच घडचें नाका म्हणून बेसावंक लागलो. तितल्या जेजू पेत्रू थंय गुवोन म्हणा लागलो, म्हजे सरशिलो पयसर सैताना, म्हज्या वाटेर अडकळटा तो फातर तूं. कित्याक देव चिंता तशें तूं चिंतिनाय, मनीस चिंता तशें तूं चिंताय. Psalm chapter 16 verse 5. सरेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात, तुज्या हातांत आसा म्हजें अद्रश्ट. Psalm chapter 46 verse 1 and 2. देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ, कश्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भूंय कांपात जाल्यारी, दोंगर दर्याच्या गुणायन परतीत जाल्यारी आमी भियेवचें ना. Psalm chapter 18 verse 6. म्हज्या आकांतांत सरेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत हांव ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. Psalm chapter 18 verse 28. सरेस्परा तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. John chapter 8 verse 12. हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. Joshua chapter 1 verse 3. हांवें मोहितेक बसयलेल्या प्रमाणे तुमी पांय दवरतात ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. John chapter 10 verse 14 verse 14. तुमी कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो.